आमचे दोन जावं बाकीचे सगळे भक्तगण हे आसले आनी जी दुखद घटना जाली स्टॅम्पेज जी जाली आयज खूब वायट अशें दिसता कारण थंय स्टॅम्पेज जावन अप्रॉक्स 6 जाण सुमारांक मृत्यू येयली आनी तेंचे फॅमिलीक पयलू म्हणजे कॉन्डोलन्स दिवपाक सोदता। तशेंच आतां आमी GMCन येयल्ले थंय आयसोलेटेड रुमान ऑलमोस्ट 13 जाण सुमार पेशंट जे आसा तेंची थोडे पेशंटाची सिच्युएशन मातशी सिरियस कशी आसा आनी हांव पासून काल देवीचे जात्रेक आसलो रातचो लेट पासून आसलो आनी तेन्ना पयल्यार खुबशी गर्दी काल जात्रेक आसली ते जावन सकाळचे सामको सकाळचे असो हो इन्सिडेंट तेन्ना हांवें सकाळीं पयलो तेन्ना एक पहिल्यांदा अशें गोंयांत येदो व्हडलो इन्सिडेंट घडला आनी पूण बाकीचे जितले आयज हांगा आसा थोडे म्हापसा आसा थोडे बिचोले आसा तांकां सगळ्यांक रिकवरी मेळची आनी देवा कडेन मागपाचें कित्याक आयज तेंची फॅमिली खूब दुख्खान आसा आनी इतले व्हडलो प्रसंग हो गोंयांत तरी म्हाका दिसना की घडला आसतलो म्हणून आनी असो घडचो न्हू आनी हेजी जी फॅमिली आसा तांकां सरकाराचे द्वारे कितें ना कितें हें मेळपाक जाय तशेंच ह्या इन्सिडेंटाची पुरायपणेन इन्वेस्टिगेशन ही करपाक जाय ही खूब गरज आसा कित्याक अशें गोंयांत तरी घडोंक ना आनी अशें घडलें जाल्यार हेजो कितें खंयच्यान कितें जाल्लें आसा तेजेर तरी चवकशी जावपाक जाय। पळय हांव जेन्ना आसलो तेन्ना गर्दी खुबशी आसली आनी गर्दी वाडत वयताली। हांव जेन्ना भायर सरलो उमकण जेन्ना पेटलेलें उमकण जावन बसून उमकण चालू जाला तेन्ना पासून हांव आसलो तें जावन बसून हांव भायर सरलो 2:30 सुमार ह्या टायमार हांव भायर सरलो आनी एक दिसून येतालें की आतां तेंचे कडेन उलयता तेन्ना कळोन येयलें की दोरी आसली म्हणून ती दोरयेचेर तांकां हें जावंक ना म्हणून हालपाक जावंक ना म्हणून थंय सगळे गर्दी जाली आनी सामको ब्लॉक जालें आनी हेज्या पयलू 2021 म्हटल्यार जेन्ना हांव जे धोंडा कडेन उलयतालो तेन्ना तें सांगपाक लागले की 2021 बऱ्या पैकी तयारी केल्ली आनी तेन्ना CRPFचे जवान जे आसा तांकां हाडलेले ते सांगताले की आतांचे गेल्या वर्सांय अशीच एक स्टॅम्पेज जाल्ली एकटो असोच हें जालो आनी एक 4 दिसांनी ताका तोय पिड्यार जालो सो हें आतां सारकें इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा खंय चुकी जाल्या खंय हे घटनेक लागून कित्याक अशें जालां हेंय कळपाक जाय आनी म्हाका दिसता हे जितले आयज ते आयज दुख्खान आसा सगळे लोक दुख्खान आसा आनी गोंयचे आख्खे म्हणल्यार जी लहराईची जात्रा आसा ही सगळ्यांकून मोठी जात्रा आनी सगळे गोंयचे भावीक जे आसा ते जात्रेक वयता सो हें कशें चुकी जाल्यान कशें घडल्यान कितें जालां तेजेर बाबतीन इन्वेस्टिगेशन ही सारकी पुरायपणे जावपाक जाय। अजून पर्यंत तरी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान कोण ना कित्याक हांवें सकाळीं आसपूस केली पूण कांय कळना कितले जाण खंय आसा आनी कितें आसा तें कित्याक म्हापसा हाजिलोनी वचून पळोवचो पडटलो थंय कितें आसा तें तशेंच बिचोलेन थोडे जाण आसा सो कोण चड सिरियस आसा तांकां हाडून हांगा GMCन हाडटा सो मेजर चड सिरियस आसा तेच हांगा आसा थँक्यू।